ते विचारपाक म्हणून गेले तेचे उपरांत कळ्ळें ते सोरो जो शॉप आहा तो कोण तरी भायलो चलयता म्हणून. पूण अशें चलोवपाक मेळटा जो होलसेलर आहा तो कोण तरी भायलो चलयता. अरे गोंयांत सगळे भायलेच चलयता. गोंय भायले चलोवपाचें आहा थोड्या तेंपान. सो होलसेलर पूण ह्या होलसेलराक पाकिस्तान जिंदाबाद म्हणून घालून ताचो धंदो कसो वाडटलो तो म्हाका प्रश्न पडटा. पाकिस्तान जिंदाबाद म्हणून सोरो कितें आल्कोहोल पर्सेंट वाडटली. पाकिस्तान जिंदाबाद कोण घालतलो आनी कित्याक घालतलो सडनली. म्हाका दिसता मेजर जे इश्यूज गोंयांत आज आसात लायक सोऱ्याचें स्मगलींग, लायक लँड कन्वर्जन. काल जुवारीचे 1.5 लाख स्क्वेअर मिटराची जमीन कन्वर्ट केल्ली आहा. ही जी इल्लिगॅलिटी जाताच हाजेर डायवर्ट करपा खातीर पाकिस्तान जिंदाबाद हाडला आसतलें. हें पाकिस्तान जिंदाबाद इज नॉट अ सिरियस इश्यू आनी कोण हें करचो ना आनी कोण केलें जाल्यार ताचो धंदो वाडचो ना. तो धंदो बंद पडटलो हें ताका खबर आहा. हें म्हाका दिसता सरकाराचेच कोण रिलेटेड आहा ते करतात डायवर्ट करपाक. पयर ते कन्नडिकांची मिटींग जाली तेन्ना तेंच्यांनी सांगलें की आमचो झेडपी आसतलो आनी MLA फुडें आसतलो म्हणून.